आज उदकाचो वर्ल्ड वॉटर डे म्हणून साजरो केलो वयता. अमेरिकेत सुरू जाल्लो वर्ल्ड वॉटर डेच्या निमित्तान आज हांव गोंयच्या जनतेक, स्वाभिमानी गोंयकारांक एक संदेश दिवंक सोदतां. आज पाण्याचें दुर्भिक्ष जाणवता वयता थंयसर, ताका लागून म्हाजें कळकळीचें आवाहन आहा स्वाभिमानी गोंयकारांक की गोंय, गोंयकार, गोंयकारपण राखपाक आनी पाण्याचें अस्तित्व हेच्या फुडें टिकोवन दवरतले जाल्यार पाण्याचो वापर आमी जाणीवपूर्वक करपाचो, पाण्याचो अपव्यय टाळपाचो प्रयत्न करपाची आज गरज आसा. फुडें फुडें तर पाण्याचें दुर्भिक्ष आनी वाडोवंक शकता, म्हणून आतांच एक योग्य असो निर्णय घेवपाची वेळ येयल्ली आसा. आतां आमच्या शिवोली सारक्याच गांवांत जर पळयलें जाल्यार खुबश्यो झरे आसात, खुबश्यो बांयो आसात. ह्या सगळ्या उदकाचें संवर्धन करप खूब गरजेचें आसा. जांकां जांकां शक्य आसा तेंच्यांनी उदकाचें रेन हार्वेस्टींग करपाक, वॉटर हार्वेस्टींग करपाचें, पावसाचें उदक सांबाळपाचो प्रयत्न करपाचो, वेगवेगळ्या माध्यमां मार्फत पाण्याचो संचय करप एकदम गरजेचो आसा. What my message is that water should be conserved for the future. So basically we have got whatever our requirements are there are on the rooftop through our rainfall, because we have got a very copious rainfall in Goa. So there is need to at least utilize, conserve and utilize a part of it, so as to preserve, means preserve our treated water to that extent. आज वर्ल्ड वॉटर डे आनी गव्हर्मेंट आमकां सांगता उदक एक एक थेंब तरी सांबाळया आनी जायत लोकांक उदक मेळना. आमगे उदकाचें बील वाडलें, आज तितूर उदका बील चड जाता आनी हेचो हांवें कंप्लेन दिल्या 1.5 म्हयनो जालो. गेले ते ट्युजडे हांवें आमकां कंप्लेन केल्ली, वेनसडे ते येयल्ले, हें आखी हॉस्पिटलान पोतून दाबिलां झाड घालून दवरलीं वयल्या. काल हांवें फोन केल्या तेंगे फोन चल नासलो, पोरूय हांवें फोन केल्या PWD complain number चल नासलो. आयज सकाळ फोन केल्या ते म्हाका सांगता सामान ना म्हूण. सो PWD हें धाकटें काम करपाक सामान ना जाल्यार आनी उरलें कितें. सो इतलें उदक वेस्ट जालां. आज हो गायरो चोयला, हो गायरो सुकोन वच जावपा आसलो, पूण हे इतले उदकाचो हो गायरो भरना, तें शेतूय निवपाक तांकां त्रास जाता. ते शेतकार हे तांकां ते सांगताय हो हें शेत निवपाक तांकां त्रास जाता हें उदका लागून. सो हांव मागता PWD आनी कोणें हेजें एक्शन घेतली. हें उदक हांव आतां पायप फुटलो आसा जाल्यार उणें म्हळ्यार 2 म्हयन्या मायज जालें. वॉटर डिपार्टमेंटाक कंप्लेन करून येता आनी काम करिना, वयल्यान पालो घालता आनी वयता आनी म्हणटा कितें आतां तेंचे लागीं सामान ना. सामान केन्ना येतलें? 2 म्हयने हें उदक हें वयता जाल्यार दुसऱ्या लोकांचें कितें? आमकां फुडें उदकाची प्रेशर मेळना. आंगोर आतां नॉर्थाक लोक 500 जाता उदकाक आनी आयज water day, world water day म्हणून आमचे प्रायम मिनिस्टर एनाउन्समेंट मारला सकाळीं आनी सांबाळ्यात म्हणून. आनी आमचे पळय हे PWD वखद आहा तें हें सोडटा. हिंगा वॉटर डिपार्टमेंट कोण करता, मॅनेजमेंट कोण करता ती कोणाकूच खबर ना. आतां आमचो एक उपकार मागता ह्या सरकारा लागीं, हें उदक हें वेस्ट जाता तें मातशें हे लिकेज आहा तें बंद करपाक.